Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सरीसपऱ्या तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कणाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडा शिडा तुमचे ताण पयस करतलो. Exodus chapter 23 verse 26. तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आणि तांचे पैकी कोणूच वांसरी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्रत्व आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकोन पावयतलो. तो आपलेच कांयच उलोवचो ना, आपले आयकल्लेच तो उलयतलो. त्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आणि संवसाराच्या पंथा पर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष दितल्यात. Zechariah chapter 12 verse 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो. Exodus chapter 23 verse 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर हांव तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 86 verse 5 to 9. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्याचेर अपरमीत तुजो मोग. सरेस्परा मुझे मागणे आयक, म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या, देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना, तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीच ना. सर्व राष्ट्रां येवन तुजे आराधन करतलीं, सोम्या, आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतलीं.